तुमकां मेळपाक येवपाक आशिल्लें आयज ना आनी आमकां काय खबर ना काय सांगूंक ना हांव थंयच्यान म्हणजे येतलें म्हणून हांव घराच म्हणजे मडगांव वचून येयला आनी हांगाच बसला हय असो हातून तर प्रोग्राम पण कितें विशय तेंचो आतां कितें जावपाचें फुडें खबर ना आज सरकार आपले परीन प्रयत्न करता न्ही हय तांचे कितें मागणी आसा त्यो आयकून घेवन जर तो प्रोजेक्ट हें कारण सेंट्रलाचो प्रोजेक्ट न्ही सेंट्रलाची परमिशन ताका उतर दिवंक जाय हय आनी त्या खातीर सेंट्राक विश्वासान येवन खरोच जर तो एनवायरमेंटा हानिकारक आसा जाल्यार तो बंद जावं हें आमचेंय मत आसा आनी म्हणून तो योग्य पद्दतीन तो विशय सेंट्रलाचो आशिल्ले कारणान तांकां विश्वासान घेवन तो विशय सोडचो पडटलो सरकार प्रयत्न करता आनी सरकार आमीच सांगला जर आमच्या लोकांक जर नाका जाल्यार ताचे चारय बाजून विचार करचो ताचे विचार बेगीन करचो पडटलो तर तुमचेर एक अपेक्षा आहा लोकांची की तुमी तरी तांकां तुमी जावन सपोर्ट करतले अशें म्हणून ना आमी ते सपोज ते म्हणटात ते बरोबर आसा तर 100% तांकां सपोर्ट करतले Yes. जर तो वेगळो जर तांकां हानिकारक आसा अशें म्हणून आनी प्रश्नूच उरोवन न्ही कारण जर तो लोकांक लागून आमकां तरी तो प्रोजेक्ट कित्याक जाय म्हणून सांगूंक जायो हय लोकांक नाका जाल्यार बरोबर तो एक तांणी वेळ दिवचो आनी हें आंदोलन हें करचें कारण तांकां तांच्या विरोधात ना आमी करतले तशें काय कोणें म्हणून म्हणून प्रयत्न करतात आमी तो हें करपाचो शेवटी तांकां नाका तर चारय गोश्टी समजून घेवन खरेंच एनवायरमेंटाक जर हें करता हानिकारक आसा जाल्यार ताचेर विचार निश्चित करून सरकारान करता येस थँक्यू